अजीज बाबा काल नोटिफिकेशन येयला आतां फुडली प्रोसेस आसा पळय तोय आसा सेन्सस कमिशनर बी आसा सो हें तुका दिसता एसेंब्ली पयलें जाता? आमकां पूर्ण विश्वास आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आनी दोतोर प्रमोद सावंताचेर. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव वेलकम करता आमच्या निर्णयाचें माननीय प्रधानमंत्री तशेंच गृहमंत्री अमित शाह त्याच बरोबर आमचे दोतोर प्रमोद सावंत गोंयचे मुख्यमंत्री आणि डॉक्टर रमेश तवडकर मिनिस्टर ट्रायबल यांचे हांव पयलीं स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे उटा संघटना जी आसा फाटली 23 वर्सां ह्या मुवमेंटा भितर स्ट्रगल केलें. त्याच बरोबर आमचे अमर आत्मा महेश गांवकर मंगेश गांवकर आनी दिलीप येळवी हांच्या ह्या परम आत्म्या लागून आनी तेंच्या सॅक्रिफायस तेणी आपले तो आपणे जे मरण पत्करलें तेंचे हांव सदांच तेंचे आभार व्यक्त करता आनी सगळे लोकां कडेन मागता की ह्या सगळ्यांनी हेजें अभिनंदन करचें ह्या निर्णयाचें. आनी म्हाका खात्री आसा येणाऱ्या विधानसभे भितर आमकां जो फुडलो प्रोसेस जो आसा तो दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाली निश्चितपणे जातलो आनी खंयच्याय ह्या गोंयचे 4 मतदारसंघ जे आसात ते आमकां एसटी साठी राखीव जातले. सो ह्या 4 म्हयन्यांनी जे आसा तो प्रोसेस जातलो म्हणटा तूं आनी 4 रिजर्वेशन मेळटली. मागीर तूं बसता? डिपेंड अपॉन पार्टीन कितें निर्णय घेतले आसा कारण आमी पार्टीचे कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते फाल्यां जर आमची जबाबदारी पार्टीन दिली जायत जाल्यार अवश्य आमी आसतले. पूण आतां तुमच्या सांग्या तितूंतलो मतदारसंघ जावंक शकता म्हणटा न्हू? सांग्यार जातलो ना जातलो तें म्हाका खबर ना पूण तुका दिसना तूं एज पर आमची म्हाजी म्हायती प्रमाणे जावपाक शकता पूण आमचो आमदार आसा माननीय मंत्री आसा सिटींग MLA आसा पूण जर आमची समज तितून तितली लोकल जरी सर्वे जे जातले सेन्सस जातले ते प्रमाणे जर आमचो मतदारसंघ जर आरक्षीत जातलो जाल्यार निश्चितपणे जातलो. सो तुमी मागीर आसतले तितून कंटेंडर? आमी कंटेस्टां आसले आमी पक्षाचे कार्यकर्ते पक्षान जर जबाबदारी दिली जाल्यार अवश्य आमी ती निभावपाची. फाटल्या दिसांनी खूब तुमच्या स्टेटमेंटांनी वाद जालो म्हणून अशें आयकल्लें कित्याक तुमी आमदारा बरोबर सदांच दिसताले आनी ह्या वादांतल्यान खंय मागीर हें जालें कितें जालें? तशें कांय ना म्हाज्या आनी आमदारा मदीं तशें केन्नाच कांय जावना. पळय समाज हो म्हाका पयली प्रायोरिटी ही म्हाज्या समाजा आसा कारण ह्या समाजा भितर हांवें जल्म घेतले कडेन आसा. तेजे नंतर हांव आयले नंतर पार्टी हांव जेन्ना सान म्हाजें हें आसा तेन्ना सान पार्टी काम करता आनी समाज हो म्हाजो मूळ ह्या समाजा जल्म आयले म्हणटकीर म्हाज्या समाजा खातीर जे कितें आंदोलनां आसतलें जे कितें आमची मिटींग आसतल्यो ते मिटिंगे वचप आनी फाटल्या उठाच्या आंदोलना भितर सिन्स 2007 to 9 आसून हांव हितून सक्रीयपणे काम करता. त्यामुळे उठाच्यो ज्यो मिटींग जातात समाजाच्यो तितून म्हाका वचप हें साहजीक आसा. पूण आमदारा बरोबर आमदारांनी तुका खूब बराबर तुका तांकां दिला आसतलो न्हू? सो आमदाराचे तुलनात मागीर आमदाराचेर टिका जाता तशें ना तुका? आमदाराचेर टिका जावप कोण टिका करता हेजेर म्हाका कांय ना. आमदाराक फाटल्या 22 इलेक्शना भितर आमी आमदारा बरोबर सक्रीयपणे आसले. हेजे फुडें आतांय हांव आमदारा बरोबर आसता हेजे फुडें आमी आमदारा बरोबर आसता तितून कांय दुमत ना. पूण कशें आसता पार्टीच्या धोरणांत आमी पार्टी वेगळी फिल्ड आनी आमचे समाज हो वेगळे फिल्ड. समाजाची मिटींग हो आमचो हक्क आसा तो कॉन्स्टिट्युशना भितर बरयलो हक्क आसा तो मेळोवपा खातीर आमी जर खंय गेले जाल्यार तेजेर कोणी वायट धरनाय. पूण आतां समज तुमचे सांगे एसटी दी जाल्यार मागीर आमदाराचे खंय उरलें मागीर? सो आमदारा बरोबर आमदाराचे तुमी कशें चलयता? आमदार आमचो पार्टीचो कार्यकर्तो पार्टीचो पयसून काम करता तो विशय कितें आसा तो पार्टी ठरयतली. थँक्यू.